गणन पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्परान मोयसेक म्हळें, आरोना कडेन आनी ताच्या पुता कडेन उलोवन तांकां सांग, तुमी इस्रायेलितांक हे परी आशिर्वाद दिवंक जाय. तुमी तांकां सांगा, सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळूं. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांकोवं आनी तुजी दया करूं. सर्वेस्पर आपलें मुखामळ तुका दाखोवं आनी तुका शांती दिवं. अशें तांणी म्हजें नांव इस्रायेलितांचेर उलो मारूंक जाय आनी हांव तांकां आशिर्वाद दितलों. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. जा तूं कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं. तेन्ना पृथ्वी तुज्यो वाटो वळखताली, सगळ्या राष्ट्रांक तुजी चडवण कळीत जाताली. राष्ट्रां तुजी स्तुती करूं देवा, सगळीं राष्ट्रां तुजी स्तुती करूं. श्लोक. जा तूं कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं. राष्ट्रां तुजी स्तुती करूं देवा, सगळीं राष्ट्रां तुजी स्तुती करूं. श्लोक. जा तूं कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं. पृथ्वेन आपलें पीक दिलें, देवान आमच्या देवान आमचेर आशिर्वाद घालो. श्लोक. जा तूं कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं. देव आमकां आशिर्वाद दिवं, सगळो संवसार ताका भियोवन चलों. श्लोक. जा तूं कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं. सांत पावलान गलातकारांक बरयल्या पत्रांतलें वाचप. पूण नेमलेलो काळ भरते जातस देवान आपल्या पुताक धाडलो. एक स्त्रिये थावन तो जल्मलो आनी नियमशास्त्रा खाल आसलेल्यांक सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां आपले धर्मदूत करचे खातीर नियमशास्त्रा खाल तो जल्मलो. आमी भुरगीं म्हूण दाखोवचे खातीर देवान आपल्या पुताचो आत्मो आमच्या अंतस्करणांनी धाडलो आनी तो आब्बा बापा म्हणून व्हडल्यान उलो करता. तर तूं ह्या फुडा गुलाम न्हय, बगार पूत, आनी पूत देखून देवाचे कुशेन दायजाचो वारीसदारी तूं जालाय. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सांत लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. गवळ्यांनी धांवन धांवी वचून मोरयेक, जुजेक आनी खावणेंत न्हिदायलेल्या बाळकाक तांणी देखली. बाळकाक पळयतच ताचे विशयांत देवदूतान सांगिल्लें सक्कड तांकां समजलें आनी गवळी सांगतालें तें आयकल्लीं सगळां अजाप पावलीं. पूण मोरी ह्यो सर्व संगती आपल्या काळजांत जगोवन दवरून त्यो आठायताली. शेकी गवळी आपणे आयकल्ल्या आनी पळयल्ल्या संगती पासत देवाची महिमा गायत आनी ताची स्तुती करीत फाटीं गेले. सगळे देवदूतान सांगलेल्या प्रमाणेंच घडलें. बाळकाक आठवो दीस भरतच ताका सुनात करतना जेजू म्हूण नांव दवरलें. हें नांव तो गर्भी संभवचे आदींच देवदूतान दिल्लें. देवाचें उतर हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता.